one is regarding job, to extension, and the self-employment opportunities that come up. It may be anywhere along the Konkan railway track because it is given like that. So our zone should be given. I mean, the land user at least should be given priority. Zones also. सेटअप करपाक आयिल्ले खूबशे लोकांचो लँड एक्वायर केल्लो आणि तांकां दॅट लँड वॉज एक्वायर्ड एट द रेट ऑफ 75 पैसे पर स्क्वेअर मीटर विच वॉज पिटन्स आणि तेन्ना क्लॉज घाल्लो की जे शॉपां घालतले इन फ्युचर कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर ऑर इन द प्रॉपर्टी ऑर जॉब्स आसतले फर्स्ट प्रेफरन्स विल बी गिवन टू द लँड लुजर्स ते जावकूच ना. So they had come. Mr. Savio Coutinho from Margao, he had brought up this issue. He also brought some affected people, land losers. So we will be taking up this case at the highest level with Konkan Railway. कि हे तुमचो clause आशिल्लो, त्या clause प्रमाणे you have to now give compensation. First preference should be given to the Goans who are land losers. Secondly, there is recruitment of almost 170 plus vacancies. Tatunay clause asa that Goans, affected people will be given first preference. So they could follow karna. So amche bab Savion the, he downloaded the entire thing, he brought it to my notice, and aizut we will take up ki last date asa to 7th November to push karpa to postpone it. 7th October asa pay te maybe another 30 days or so that आमच्या गोयच्या भुरग्यांक एप्लिकंट्सांक जॉब सिकर्सांक चान्स मेळपाक जाय एप्लाय करपाक. सो दॅट इज इफ आमच्या गोयचो सरकार जॉब दिना एटलीस्ट दुसऱ्या एजन्सीसांक अशे जॉब्स आसा ते वी हॅव टू ट्राय एंड गिव देम जॉब्स. Sir, any this regards acquire kello land. She is one of the land losers. She has not been given any compensation or anything. Okay, she has been running from pillar to post. So the file फाल्या बरे फाल्या कितल्यांक धाडू around 11 o'clock 11 okay. आज आम्ही ऑनरेबल MP साउथ गोवा कॅप्टन बिराटो फेर्नांडीस आयिल्ले एक मेमोरंडम घेवन मेमोरंडम म्हणल्यार कशें कोंकण रेल्वे प्रोजेक्टा खातीर आमचे कितलेशे लोकांचे जागे गेले आनी त्या टायमार हे जागे सामके थोड्या पयशांक घेतिल्ले 75 पैसा तशें आनी तेन्ना एश्युअर केल्ले की जे लँड लुजर्स आसा तांकां प्रायोरिटी आसतली वेन सम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज म्हळ्यार किऑस्क घालता वा शॉप्स घालता जावं जॉब्स जावं सो तेन्ना लँड लुजर्स आहा तांकां प्रायोरिटी मेळटली. पूण आतां आमी 30 वर्सां मागीर जाले पयले जाल्यार हार्डली आमकां दिसती पडटा कोणा लँड लुजर्सांक मेळटा मेस्ट ते सामके बोटाचेर मेजपाक मेळटा तसले कडेन कोण आसतले. आनी मेन इश्यू म्हळ्यार कितें जेन्ना इवन आतां जॉब्स नोटिफाय जाल्ले आहा 190 जॉब्स नोटिफाय जाल्ले आहा आनी इट इज ऑन द वेबसायट ऑलरेडी सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन स्टार्ट जाला. समहाव ताजी म्हायती म्हाका मेळ्ळी आनी आमी आतां चॅक केलें तेन्ना आमकां दिसून येता की 7 ऑक्टोबर लास्ट डे आनी जी सपोज म्हणटा कोण एप्लाय करतलो जाल्यार ते कितलीशी फॉर्मेलिटी आसा रेजिडेंट सर्टिफिकेट लँड लुजर सर्टिफिकेट हें सगळें एप्लाय करपाक. सो त्या खातीर आमी एक रिक्वेस्ट केला ऑनरेबल एमपीक की तेजें ऑफिस यूज करून हें जो लास्ट डेट ऑफ सबमिशन पोस्टपोन करचो सो दॅट आमच्या गोंयच्याय लोकांक आनी जे लँड लुजर्स आहा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक थंय एप्लाय करपाक. दुसरें आमी पळयतात मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर कितलीशीं कमर्शियल शॉप्स येतात लोकांच्या लुगाराचेर जे एक्वायर जाल्ले त्या लुगाराचेर आनी आमकां आयकूं येता की हे भलत्या लोकांक कोणा तरी अलॉट जावपा आसा म्हणून. सो ताजेरूय आमी एक डिमांड घातिल्लो आसा ऑनरेबल एमपीक की जे लँड लुजर्स आहा तांकां प्रायोरिटी दिवन तांकां मेळपा सारकें करचें म्हणून. आनी इवन इन फ्युचर खंयच्याच जे विथीन गोवा स्ट्रेच जो रेल्वे हें आसा ट्रॅक आसा आनी स्टेशन्स आसा ते खंय केन्ना जे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज वा जॉब्स जावं जेन्ना येता तेन्ना लँड लुजर्सांक आनी गोंयकारांक खंय बी हांगा प्रायोरिटी मेळची म्हणून आमी एक रिक्वेस्ट केल्लो आसा. आनी ऑनरेबल एमपीन आमकां एश्योर केला की आजच्या आज आपण जे रेल्वे ऑथॉरिटीज आहा तांकां बरयतलो म्हणून.
हो मेन आमी हायलायट करपाक कित्याक रेल्वेचे जेन्ना हे भाशेन हें येता नोटिफिकेशन जाता ते वेबसायटाचेर घालता ना म्हणना पूण आमच्या गोंयकाराक ते केन्नाच कळोनूय येना आनी तांकां खबर आसना सो तांकां एक एक्सक्यूज मेळटा की कोणें एप्लाय करूना गोंयकारान एप्लाय करूना लँड युजरान एप्लाय करूना सो हाजे थ्रू आमी आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी आनीकूय हें स्प्रेड करपाक सोदता की गोंयकारान ह्या आनी लँड युजरान ह्या ऑपॉर्च्युनिटीजाचो हें घेवचो फायदो घेवचो आनी एप्लाय करचें पयलीं सुवातेर एप्लाय करा आनी जाता ते भाशेन फॉलो अप करून कोणाक एलिजिबल आहा तेमकां मेळचें म्हण आमचो एक हें आसा इच्छा आसा मडगांवचे कितले लँड युजर जाय मडगांवचे आसा एक नोटिफिकेशन मेळ्ळें तेजेर नेली 40 जाण सुमार मायज 60 जाण सुमार 60 बट देर वर डिफरंट हे एकूच तेजेर जावना जॉब एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज कांय दिले ना हार्डली कोणा आमकां आयकूंक येना अमक्याक दिला अशें म्हण इवन दिल जाल्यार एक 2 जाणां दिला आसतलें हेजे आनी त्या टायमार पूण आतां जेन्ना हें येता बिकॉज एज पर दीस कॉन्ट्रॅक्ट हे जे वेबसायटी वयल्यान आमी डावनलोड केला सो इट सेज दॅट इट इज द चिल्ड्रन ऑफ द लँड युजर द ब्रदर्स सिस्टर्स रायट अप टू ग्रँड चिल्ड्रन तांकां रायट आसा हेजे हें घेवपाक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक आनी एप्लिकेशन घालपाक सो तेन्ना आमकां जाय की लोकांक कळपाक पयलीं सदां की असली ऑपॉर्च्युनिटीज आसा म्हण आज आमी वाचतात की 8% मायज जाला अनएम्प्लॉयमेंट रेट गोंयचो समजलें सो त्या टायमार जेन्ना असली ऑपॉर्च्युनिटीज आसा जाल्यार आमच्या गोंयकारान फायदो घेवचो आमच्या लँड युजरान हाजेर फायदो घेवचो हो आमचो एक सामको मोठो हें आसा एटेन्शन घालतलो आनी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणजे जे जॉब रिक्रुटमेंट प्रोसेस आहा तो लास्ट डेट ऑफ सबमिशन फुडें ढुकळपाचो एटलीस्ट बाय 30 days हें आपण रिक्वेस्ट करतलो म्हणटा आनी फुडें हें जे इतले जे हें स्टडी करून तो डिमांड करतलो की गोंयकारांक प्रेफरन्स मेळचे म्हण आनी लँड युजराक स्पेशली हें तो सामकें ठामपणीन फॉलो अप करतलो म्हण एश्युरन्स केल्लें